भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. कीर्तनान अभिस्वर 143 ओळी 8 अशें म्हणटागी उतार. साम 143 वर्स 8 उतार आमकां अशें म्हणटा सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळीच्या फुडें सकाळी उठताना म्हजे दोळे उक्ते करता आसतना तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. म्हज्या मोगाच्या न्हू हर एक दीस देवाच्या मोगाचो अनुभव हर एक सकाळी आमी करूंक जाय. उठल्या तक्षण हातुळणार एकडी बसा आनी म्हणा बापा तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. तातीर देवाचे उतार आमकां म्हणटा न्ही की साम 34 वर्स 8 साका साका आनी पळया सर्वेस्पोर कितलो बरो. साका आनी पळया सर्वेस्पोर कितलो बरो. एका भयणीन ते कॅन्सर जाल्ले आनी तिणें देवा थंय जोडल्या मोगाचो अनुभव दोळ्यांत ती दुखागन तिचो एक्सपिरियन्स अनुभव ती म्हणा लागली. ब्रदर म्हाका कॅन्सर आमचे कोर्टान केस आसली 18 इयर्स 18 वर्सां कोर्टान केस आसली आनी म्हाका कॅन्सर जाल्ल्या वेळार हांवें रिती केली मागण्यांक भितर सरली सदांच मागणें करतली. हांव सदांच तुमचे मागण्यांत हांव ध्यान दिवन आयकताली. हर एका वेळार तुवें म्हणचे उतरांत म्हाका एक दीस एक उतार म्हज्या काळजा भितर गेले. वो सकाळी फुडें देवाच्या मोगाचो अनुभव कर. सकाळी फुडें येवकरिस्ता थंय बळवंत जावं राव येवकरिस्ताक तूं घेवंक सुरू कर. हांवें निर्धार केलो म्हजो फर्स्ट किमो जालो. हांवें हर एक दिसा येवकरिस्ताच्या मोगांत एक जायचें म्हणून म्हजी वर्ती आशा आसली. हांवें मिसाच्या बलिदानाक भाग घेवंक सुरू केलें. हांव हर एक दिसा त्या येवकरिस्ताक सेवता आसतना त्या येवकरिस्तांतले जेजूक सेवता आसतना
म्हज्या भितर नवो अनुभव हांवें रितीन मागला ब्रदर हे कोर्ट केस राजी करूंक म्हाका कृपा लाभय. म्हज्यान जायन हांवेंच घाल्ली केस म्हज्यान जायनाच जालें. म्हाका राजी करूंक जायनाच जालें. म्हाका बसूंक जायनाच जालें. सुमार वर्सां गेली आमचे उलोवण्यातले. हांवें हर एका दिसा साम 34 वर्स 8 साका आनी पळया उतार म्हणटा आमकां साका आनी पळया. सर्वेस पोर कितलो बरो उतार म्हणटा की भोव अपुरबायन आमकां साम 34 वर्स 8 आमकां म्हणटा की भोव अपुरबायन दाविदाच्या किर्तनान म्हणटा पळया साका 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 आनी पळया. म्हज्या मोगाचें न्हू आमी स्तुती करता सगळें आमी करता कितले मागणें करता वय सगळें बरें जितले मागणें करता तितले सुमेच्या लागीं आमी वेता. ताच्यान की चड आनी चड ताच्या मोगाचो अनुभव आमी करूंक जाय. ताच्या मोगात चिपकोन रावूंक जाय. ही भयण म्हणटा कशें कितें केदाळ म्हाका कांयच कळीत ना. हांव हर एका दिसा येवक्रिस्त बळवंसन केदाळ आमची कोर्टाची केस गेली. केदाळ आमी राजी जाल्या. केदाळ इतके क्लोज आमी जाल्या. दुस्मान काय आमची वर्सां आसली. केदाळ आमी राजी जाल्या. इतले क्लोज कशें जाल्या मात्र न्हय की ही पिडा मुचितून केदाळ गेली म्हाका कांयच कळीत ना. आतांय येवक्रिस्त पळयत आसतना जेन्ना यासक उंडो उबारता आसतना म्हज्या दोळ्यांत तुका गळटा. कित्याक त्या दीस हांवें मागलें सुम्या तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सुम्या तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. मोगाचें न्हू हर सकाळी हर एक वेळार त्या सुम्याच्या मोगाचो अनुभव आमी घेवंक जाय. जेजू समरिया स्त्रीले गेलो. समरिया स्त्रीन जायते विशयान म्हणलें जावं फ्रो जेन्ना जेजूच्या मोगाचो अनुभव तिणें केलो सगळ्या समरिया वचून म्हणा लागले की ती म्हज्या विशयान सांगलो त्या बाईंच्या काट्यार आसा. म्हज्या विशयान जाणा सरलो त्या सुवातेर आसा. आज म्हाका थंय सोडयल्लो म्हाका वेंगेन घेवन म्हजे भितरली खंत बेजारे पयस केल्लो म्हजी अस्कत काय काण उडयलो तो थंय आसा. त्या ती जागेवरच्या जिविताचो अनुभव पळया. आयिल्लो जेजूक पळोवंक गेलो जेजू घेवन. आयिल्लो जेजू पळोवंक गेलो जेजू घेवन म्हज्या मोगाचें न्हू. आनी म्हणटा की हे नाका म्हाका जेजू मेळ्ळा. नाका म्हाका लुटली आस्त बदीक. नाका म्हाका कोर्ट केस नाका हे. त्या खातीर म्हणटा की हांवें कितें हेरातन घेतला दिता तांकां दिता दुबळ्या धाकट्यांक दिता. म्हाका म्हजो जेजू मेळ्ळा. त्या खातीर प्रत्येक तरान सावलाची गणितां पळया. साऊल जावन आसल्या वेळार कशें आसलो जेजूच्या मोगाचो अनुभव तेणें साकल्या वेळार जालो एक पाऊल बदलालो. क्रिस्ता खातीर जीव दिवंक तो तयार जालो. मोगाच्या सकाळच्या वेळार ताच्या मोगाचो अनुभव आमी घेवया. सकाळच्या वेळार ताच्या मोगाचो अनुभव म्हज्या काळजान आज उपसो दी. साका आनी पळया सर्वेस्पोर कितलो बरो एक घडी त्या सर्गीच्या बापाक आमी अर्घ्य दिवया. आमचे दोळे धांपया. बापा तूं विस्वासी, तूं दयाळ, तूं काकुळटार, तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करते रात आनी दीस. बापा रात आनी दीस तुज्या भुरग्यांक सांजचेत आसलो सोडचेत आसलो देव नायस बापा. हर एक दीस तुज्या मोगाचो अनुभव तूं आमकां दिवन आसाय. हर एक दीस तुज्या मोगाचो स्पर्श तूं आमकां दिवन आसाय. ते तुका आमी अर्घ्य दिता बापा. स्तुती करता बापा. वाकणटा दिनवासता. आमेन. विजडम चॅप्टर 4 वर्स 15 जाणवायच्या पुस्तकांत 22 4 वळी 15
ह्या सकाळीच्या वेळा एक उतार आमकां अशें म्हणटा की देवाची कृपा आनी काकूट ताणें विसरून काडलेल्यांक मेळटा आनी तो आपल्या भक्तांक राखता, आपल्या भक्तांक राखता. आज शनिवाराच्या दिसा उतार आमकां म्हणटा की आपल्या भक्तांक तो राखता. म्हज्या मोगाचेनो म्हाका एक गडीत असो बाप भायर उडास आसा. मेच्या 17 म्हाका हार्ट अटॅक जाले. आमी कुटुंब बऱ्या रितीन आसता. आमची टीम जायते तरणाटे युवा जाणां आमच्याच घरांत रावतात आनी बापूर भायन आमची रिती मागणे सगळे चलोनच आसले. सडनली मे 17 हार्ट अटॅक आयिल्ल्या वेळार म्हज्या मोगाचेनो तो एक दुसरो अनुभव जावंक सुरू जालो म्हज्या जिवितांत. सगळ्यांतले सगळे मेरिकल म्हज्या जिवितांत हांवें पळयले. केदाळारी हांवें मागचे आसले. हांव खंय रिटिडे गेला रे आनी त्या सुवातेर खंयच्याय विशयान ध्यान दिनासतना हांवें ओन्ली म्हजें मागणें चड आनी चड म्हज्या कुटुंबाक आसा. म्हज्या सुम्या म्हज्या भुरग्यांक तूं राखून व्हर. त्या खातीर आमकां देवाचें उतार म्हणटा की साम 128 वर्स 2 एकडे वाचचे आमी. साम 128 वर्स 2 वाचचे आमी. देवाचें उतार म्हणटा की तुझ्या हातांचे वावर तुझ्या हाताचे वावराचे फळ तुका खाऊंक मेळटले. तुझ्या हाताचे वावराचे फळ तुका खाऊंक मेळटले. तुझ्या हाताचे वावराचे फळ तुका खाऊंक मेळटले. मुखार सुख संतोष तू भोगूंक पावतलोय. सुख संतोष तूं भोगूंक पावतलोय. म्हजी भुरगीं ल्हान हर एका वेळार आमी मोगान आसतना जाल्यार आफ्टर दॅट म्हळ्यार जेन्ना हार्ट अटॅक येवंक न्ही म्हज्या भुरग्यांच्या जिविताचो मोग हांवें एक अनुभव करून घेतलो. त्या घडीच्या विशयान हांव तुमकां सांगता. हांव खंय रितीर गेला रे म्हज्या मोगाच्या न्हू त्या सुवातेर हांवें जितले शुभ वार्ता परगट जितलो वेळ हांव शुभ वार्ता दितालो. म्हाका एक अशें चिंतलो कित्याक म्हळ्यार हांव कितें करता हे सगळे बेसांवां म्हज्या भुरग्यांच्या जिवितांत देंवन येता. हांव खंय वता निस्वार्थ रात दीस म्हूण हांव हर एका कन्वेन्शनाक भाग घेतलो आनी शुभ वार्ता परगटणी करतलो. म्हाका एक मोतीत आसलें म्हजी भुरगीं केदींच वायटाक बली जावची ना. हांव हर एक कडेन कितें करता त्या मागणेचो प्रतिफळ म्हज्या भुरग्यांच्या जिवितांत देंवन येता. म्हज्या वावराचो फळ हांव कितलो वावर करता सुमेच्या राजांत ताचो फळ ती म्हजी भुरगीं जोड घेतली म्हणून. म्हज्या मोगाचें घेतना वेतना आमी कन्वेन्शना रितीर वतना हाय बाय कशें आसा इकडे बेसांव मागताले तितलेंच आसलें. जेन्ना म्हाका हार्ट अटॅक जाले ताचे सगळे भुरग्यांचे मायंड चेंज. तांणी ताकोसो मोग. हांव जेन्ना घरा येता बिल्डिंगा सकयल येवचें तांणी म्हाका वयर व्हरचें म्हाका सोडून वयचें. हर एक दिसा पोटलून तांणी बसचें. तांणी दिवचो किस मोगान तांचें उलोवणें. पयलें चिडटालीं पयलें रागार जातालीं. आतां सगळ्या ह्या भुरग्यांचो सिट्युएशन देवान चेंज करून सोडलें. म्हज्या मोगाचें न्हू हांवें ह्या इतल्या वर्सां कॅरिस्मेटीक जिवितांत हांवें पळयल्लो म्हज्या वावराचो फळ म्हज्या भुरग्यांच्या जिवितांत. म्हज्या भुरग्यांच्या जिवितांत तांचो मायमोग तांचे मागणे तांचे भक्तीपण तांणी आवय बापायक दाखोवन स्वतो मोग सिट्युएशन चेंज केलें. कशें हांव जेन्ना मँगलोर हॉस्पिटलांत आसल्या वेळार थंय थोडीं जाणां आसलीं ह्या भुरग्यांक भायर व्हरतालीं आनी भोव आपुरबायन ह्या भुरग्यांक भोव आपुरबायन समजयलें. बाब पळया देव कोणा द्वारी काम करता. देव आज तुका बदलीचें जालां कोणाकी एकला विसरून काडटा. आज तुझ्या कुटुंबांतल्या एका सांद्याक बदलीचें जालां देव कोणा द्वारी उलोवंक त्या सुवातेर तयार आसा. हांवें कितें वावर केल्लें म्हज्या भुरग्यांच्या जिवितांत प्रतिफळ देवान अनेकल्या द्वारी त्या सुवातेर दाखयलो. आज हांव पळयता म्हज्या मोगाचें न्हू हर एक घडी हांव नियाळटा अशें कशें जालें म्हजी भुरगीं अशें कशें इल्लेशे भुरग्यांक सांगला पुरो अर्थ करून घेतात ती. हांव चिंता देवाच्या मोगाचो अनुभव. हांव एक साक्षीदार जावन हांगा उबे रावला. थोड्या फावटी हांव म्हजे दुयेक सांगता सुटी आसल्या वेळार हे पुता ऑल्टर सर्विसाक ते क्विकली धांवन येता. ताच्या पयलें हे म्हणला ना म्हाका लज दिसता म्हाका येवंक नाका. पळया चेंजीस.
आज कित्याक म्हज्या मोगाचे विशय सांगता म्हळ्यार आमी कितें करता ताचो फळ आमच्या भुरग्यांनी ओंपीचे मुकल्या दिसांनी आमी कितें बरें लवता आमच्या भुरग्यांनी बरें सुलवाचे. आज म्हणटा साम 128 वर्स 2 म्हणटा की तुज्या हाताच्या वावराचो फळ तुका खावंक मेळटा. आज जे कितें वमताय तुजी भुरगीं लुवतात. आज जे कितें वमताय तुजी भुरगीं लुवतात. बरें वंप्या आमची भुरगीं बरें लुवतालीं. बरें वंप्या आज दुस्मानकायेची वणत आमी नापयस करया. राग द्वेष मोसोर कोर्ट केस आशा जांफरो हेरांचे वायट करचे वायट चिंतच्या बदला बरें चिंत्या आमची भुरगीं ताच्या फुडारान हर एक दीस हर एक घडी हर एक वेळ बरें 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 ती लुवताली. साम 119 वर्स 68 म्हणटा की देव बरो ताच्या मोगाचो अनुभव ह्या सरवारचे आमी करून घ्या. कित्याक ताच्या मोगाचो अनुभव म्हाका म्हज्या जिवितान कॅरिस्मेटीक जिवितान इतली वर्सां सुमार 32 इयर्स हांव कॅरिस्मेटीक जिवीत हांव जियेलो. म्हज्या मोगाचेर ओन्ली एवकरिस्त देवाची उतार एवकरिस्त हांवें अनुभव करून येतला. हर एक घडी त्या एवकरिस्तांतल्या जेजूच्या मोगा आसलो वेळ सकाळी व्यक्ती उठतात एक रिक्षा करा वसा एवकरिस्ताच्या त्या जेजू तुमच्या काळसान घेया. एक नवो अनुभव त्या दिसा जेजू तुमकां दिता. सोम्या आज सकाळी उठोन हांव मिसाच्या बलिदानात आयला. जेजू म्हज्या पुताक म्हज्या दुवेक हांव तुज्या हातान दिता. जेजू आज ती पातकान पडनाशे वायटाक सांपडनाशे खंयची सकत ताचे जैत वरिनाशे काळोखाची मोड आमच्या कुटुंबाचे दांपाण माडिनाशे आमकां राखून व्हर. सोम्या पळया खंडीत जावं कितेंय एक अजाप आमच्या जिवितान घडतलेच. त्या खातीर आमचो आसलो वेळ आमी वेस्ट करच्या बदला आसलो वेळ आमी विभाड करच्या बदला सोम्या थंय आमी बळवंत रावया. आमेन. एकडे आमचे दोळे धांपया हात आमचो उक्त दवरया. तो पवित्र आत्मा आमचे आज देवन येवं दी. त्या पवित्र आत्म्याचे सकत आमचे देवन येवं दी. त्या खातीर मागया आमी पवित्र आत्म्या आज म्हाका शिकय आज म्हाका आदार दी आज म्हाका बळवंत कर. आसलो वेळ होगडोवच्या बदला त्या सोम्या ते बळवंत रावूंक म्हाका आदार दी पवित्र आत्म्या आदार दी पवित्र आत्म्या. म्हणून वतय तुज्या पवित्र आत्म्या आम्हा सर्वांचेर ह्या जाग्यार ह्या लायनीर हर एका भाव भयणीचेर कुटुंबाच्या सांद्यांचेर भुरग्यां बाळांचेर तरणाट्यांचेर सोम्या तुज्या आत्म्यान आमकां जण एकल्यांक भर आयच्या दिसा वतय तुज्या पवित्र हर जीवित नव्या रूपान ताने ता तुज्या ह्या सकाळीच्या वेळा हांव तानेता तुज्या जरे ती आमकां ते जिवे उदार तानेता तुज्या जरीक सुम्या तुज्या जरीक लासमुचे काळीज तुझ्या मोगान बोर तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. तुझ्या मोगाचो अनुभव दी. तुझ्या मोगाचो अनुभव आमच्या तरणाट्याक दी सुम्या. सकाळीच्या वेळा तुझ्या मोगाचो अनुभव आमच्या भुरग्यांक दी सुम्या. तुझ्या मोगाचो अनुभव जाणकला भावण्याक दी सुम्या. तुझ्या मोगाचो अनुभव दी आमकां
सर्गेच्या बापा तुझ्या मोगाचो अनुभव आमकां दी बापा आमी लालेवन आसाव आशेवन आसाव तानेवन आसाव बापा आमी तानेवन आसाव बापा आमी तानेवन आसाव बापा हे संवसाराच्या मोगाचो अनुभव वर्सान आमकां मेळ्ळा बापा तुझ्या मोगाचो अनुभव तुझ्या मोगाचो अनुभव आज आमकां फावो कर बापा सगळ्या कॅन्सर वळवळतल्यांक तुझ्या मुखार उबारता वळा कोणाचे ऑपरेशन आसा तांकां उबारता बापा कश्टान दुखान इरारान बेसरान अस्कत असमज सांपडल्या जणेकल्या तुझ्या भुरग्यांक तुझ्या मुखार उबारता तुझ्या कृपेन तुझ्या दैवी सत्यान भर आयचो दीस आमच्या जणेकलो असो नंदन असो आशीर्वाद असो बेसम असो कृपे असो हातागाली काम बोंदा पावसो मात्र नाही सगळ्या वाईटांतून निवारचो हो दीस बापा आमकां फावो कर म्हणून आमी तुझ्या परतून मागता आमेन. मोगाचे सकाळीच्या वेळा ताच्या मोगाचो अनुभव आमी जण एकल्यांनी केला. आज आमी बरे ओंपया आज आमच्या भुरग्यांनी बरे जावच्या खातीर थोडी अस्कत आमच्या भितर आसा ती आमी डिलीट करूंक जाय. आमच्या भुरग्यांनी हे उदरगतेच्या पावंड्यार पावच्या खातीर आज आमच्या भितरली अस्कत काय ते चिजूक त्याग करया. आज दनपारच्या 3 ते 4 पेकोणीच्या मागण्यान म्हज्या मोगाच्या ह्या सुविशान आराधन असतले. ह्या सुविशान आमी सरेंडर समर्पित करून मागया आमची भुरगीं उदरगतेच्या पावंड्याचेर 100% पावतालीस. आमच्या भुरग्यांची बुन्याद तो देव थीर करतलो. त्या हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. मारिया म्हणली बहीण युकेतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका स्ट्रोक जाल्लें आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें. तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नाशिल्ली आनी हांव डॉक्टरा लागीं वचून MRI स्कॅन करतना तांकां खंयचेंच ब्लॉकेज मेळों नातलें. इतलें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या घोवाक सुमार म्हयन्यांतावन तकली घुंवळ येताली आनी आज सकाळीं ताका तकली घुंवळ आयली आनी आमी डॉक्टरा लागीं वेताना डॉक्टरान ब्लड चॅकअप करूंक सांगलें आनी ECG काडूंक सांगलें. आनी आज तो गाडी चलोवन वेताना हांव डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी उसारनच गेल्या आनी ताचे ब्लड रिपोर्ट्स आनी ECG रिपोर्ट आतां नॉर्मल आयला. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. आज देवाचे उतार कीर्तनांत 23:4 ओळी 1 ते 9 पर्यंत सगळे सांगात उसारया. हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Psalm 34, 1 to 9. सरकाळ सर्वेस्पराक अर्गां दितलो, ताची स्तुती निरंतर म्हज्या तोंडांत आसतली. सर्वेस्परा थंय म्हजो आत्मो व्हडवीक उसारता. खालती हे आयको आनी संतोष भोगू. म्हजे सगळे सर्वेस्पराची महिमा गाया. सांगाता मेळोन ताच्या नांवाची स्तुती करुया. सर्वेस्पराक हांव सोदतां, तो म्हाका जाप दिता. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परजळटले. लजेन तुमची तकली पोटाक तुमी केदींच घालची नात. हांगा आसा एक दळदिरो, सर्वेस्पराक तो उलो मारता. सर्वेस्पर ताका आयकता आनी सगळ्या ताच्या आकांतांतलो निवारता. सर्वेस्पराक भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. साका आनी पळया, सर्वेस्पर कितलो बरो. ताका शरणां येतात ती सुभागी. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो, ताका भियोन चला. ताका भियोन चलतल्यांक
कांयच उणें ना. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या देराक थोडे समस्ये आशिल्ले आनी डॉक्टरान ताका ब्लड टेस्ट करूंक सांगल्ले आनी ताचे ब्लड रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार आमी सदांच उसार नाशिल्ले आनी आतां ताचो ब्लड रिपोर्ट नॉर्मल आसा आनी ताचे सिरम कॅरेटिनी लेवल जी नॉर्मल आसा. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका म्हज्या हृदया कडेन एक ल्हानसो गुळो जाल्ल्या बरी बगोन आशिल्लें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नाशिल्ली. मागीर हांव आस्पत्रेक वचून टेस्ट करतना डॉक्टरान तें पळोवन भियोवचें नाका, तें ल्हानशें सर्जरी करून काडल्यार पुरो म्हणून सांगलें आनी ती सर्जरी बऱ्या तरान जावचे खातीर हांव 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंतांत वडा भावार्थान दिमयेर पडोवन मागोवन आशिल्ली आनी आतां म्हजी सर्जरी बऱ्या तरान जाल्या आनी म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. बघायचं विशेष मांडावळ आम्ही हर एका दिसा 3 ते 4 आराधनान आम्ही सांगाता मेळोवन सगळे आम्ही एकामेकांत मागता आसा. आज समर्पणा खातीर मागया. आमी थोडी घडी त्या विशयांत आमी नियाळया, देवाच्या उतराचेर बरोस दवरया आनी येवकरिस्तांतल्या जेजू 3 ते 4 आराधनान दैवीक काकूदारा जेजू लागीं उलो मारता आसतना आमच्या सगळ्या उण्यापण सुटका लाभून आमची सगळी वाट्यो तो जेजू उक्ते करता खातीर सगळे सांगाता 3 ते 4 आमी मेळया आनी सोम्याच्या मोगाचो अनुभव आमी करया. तशें सप्टेंबरच्या 30 ऑक्टोबरची 1-2 तारखेर डिवायन स्प्रिंग रिट्रीट सेंटर शेळी लोलयाम गोवा कारवार बॉर्डरार येया. सोम्याची दैवी सकत्या सुद्दां अनुभव करा. सोमाराच्या दिसा दनपारां 3 ते 8 वरां पर्यंत ओपन आउटरीच रेसिडेन्सी रिट्रीट सोमारा सकाळी तावन बुधवारा सांज पर्यंत ही आसतली. त्या खातीर कोणी नांवां आय थिंक बुक जाल्या जावं फ्रो जायत्या लोकांची तुमी येया. व्हडा संख्या जागो ना जाल्यार ते एडजस्ट करून तुमकां त्या सुवातेर 3 दीस सोम्याच्या मोगाचो अनुभव तुमी करा. तशेंच म्हज्या मोगाच्या न्हू आमी अनाउन्स केला ऑक्टोबराच्या 5 तारखेर एक दीस हांव त्या सुवातेर डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर मुल्की त्या सुवातेर आसतलो आनी नायट विजिलाकी आसतलो. येया जण एकले व्हडा संख्यान सोम्याच्या मोगाचो अनुभव आमी करया. तशेंच ऑक्टोबराच्या 11 आनी 12 तारखेर हर एक वर्साच्या बरी सेम इन्फंट जीजस श्रायन बिकर्ना काट्टे म्हज्या मोगाच्या न्हू कर्मलायत ह्या साकानी त्याचं ओपन आउटरीच 2 दीस कुटुंबा समेत तुमकां आपोवणें जण नेकल्या सांगा एकामेकाक आनी येया व्हडा संख्या आदी फुडेंच आमी अनाउन्स करता. तशेंच एक आमच्या पदानामान बरें ह्या दोनूय कन्वेन्शना खातीर सदांच आमच्या खातीर आनी जण एकल्या बाबा नेत्र मागोवंक जाय. आमी पवित्र आत्म्यान भरोवन हर एक लोकांक शुभ वार्ता परगटणी करूंक जाय. तशेंच म्हज्या मोगाच्या न्हू आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणेच सोमारा थावन एक विशेष मांडावळ ह्या सुवातेर आसतली की प्रत्येक दनपार 3 ते 4 ताच्या दैवीक सत्तेचो अनुभव कोणाच्या जेजूच्या दैवीक सत्तेचो अनुभव 9 दीस दनपार 3 ते 4 ह्या आराधनांत सगळी सुखान आसतना भाग घेवन आमची आत्मीक ग्रेस काय आनी चड ध्यान दिवया. एक पावल सोम्या ते आमी चड आनी चड मुखार वचून आमी बळवंत जावया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. लुवीस म्हणलो भाव कडबातावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हजी दुबय वचून 2 म्हयने काम नासतना मस्तुकंतीन आशिल्लें. हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लो. तशेंच आमी एका कुटुंबाची जावन 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंतांत व्हडा भावार्थान आमी मागोन आशिल्ले आनी एकच हप्त्या भितर ताका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. प्रिन्सिया पिरेरा म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता.
ती म्हणटा हांव एक फिजिओथेरपी स्टुडंट. हांवें म्हजी फायनल एग्जामांत हांवें बरे मार्क्स आनी पर्संटेज हाडच्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान विसरनाशिल्ली. आनी आतां हांव सगळे सब्जेक्टांनी पास जावन आनी बरें पर्संटेज म्हाका फावो जालां. आनी आतां करंटली हांव बेळगामांत ट्रेनींग करन आसां. इतलें व्हडलें आजब केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. सुनीता म्हणली भयण पुणेतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांव थोड्या कामा खातीर ताणें गेल्ली आनी म्हाका एकच दिसांनी कठीण शेळ आनी दोळे कोरजोंक सुरू जाले. डॉक्टरा लागीं वचून कितलें वोकाद केल्यारय तें गूण जावनातलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान विसरनाशिल्ली. आनी आतां देवाच्या दयेन हांव संपूर्ण गूण जाल्यां. इतलें व्हडलें आजब केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा आमच्या घरा 24/7 फायनान्शियल प्रॉब्लेम आसल्या वरवीं म्हाका आनी म्हज्या भावाक खंयचेंच काम मेळनातलें आनी आमी मस्तुकंतीन बुडल्ल्या. आमकां आर्थीक समस्यो कठीण आशिल्ल्यो. तेन्ना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान आमी विसरनाशिल्ल्या. आनी तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रमेंतांत आमी व्हडा भावार्थान मागोन आशिल्ल्या. आनी पोर शुक्रारा आमकां दोगांयकी इंटरव्यू कॉल आयलें आनी आमी इंटरव्यूवान सिलेक्ट जाल्या आनी आमकां एक बऱ्यांतलें बरें दोगांयकी फावो जालां. इतलें व्हडलें आजब केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू. होगळाप तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू.